गोयच्यो जमनी वाटोवपाक आता वावुरले नात जाल्यार केरळात जी परिस्थिती जाल्या तशी गोयात जातली। वेंसी वेगशान भंय उक्तायला। गोयात मातयेची घरां कोसळपाच्या वाटेर आसात। हाचे कडेन विरेश बोरकारान लक्ष ओडून घेतले। गोय आनी गोंयकारांच्या हिता खातीर जे योग्य आसतले ते आमी करतले। जमनी वाटावपाक वावुरतले, बाणावलेच्या आमदाराचे म्हणणे। मजगती गोयात मातयेची घरां जी कोसळपाचे वाटेर आसात ताचेर आमी घराचे सर्वेक्षण करात अशें मागिल्ले। ताचो विचार जावंक ना। परत एक फावट विधानसभेत आमी हे मांडटले, विरेश बोरकारान सांगले। See, I will not able to express anything much, but जी भाशेन आज जे सत्यानाश आम प्लॅन करताय, the way we are planning the disaster in our own hands, and I am here as an MLA, म्हाका एक दूख भोगता। yesterday जेन्ना हांव तें चोयतालो मुगे ल्हंव उब जातालीं, म्हाका भिरांत दिसताली that I am part of this and I am unable to stop this, but today we are going to make sure we are going to put all our best efforts to express everything that is right for Goa and Goans interest, to make sure that our land is protected, to make sure that everything what is here today is there to live for us. आमकां तें आनी आमी जरी तरी आज चिंत नाय जाल्यार सगळें जें आज केरला जालां ते भाशेन जातलें। सो म्हाका दिसता आज लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय रावपाची गरज आहा। आमगेलें काम करतले आनी वी हॅव टू स्ट्रॉंगली स्टे टुगेदर टू मेक शुअर टू प्रोटेक्ट आवर विलेजीस एंड आवर स्टेट। हेजे बाबतींत आमी एक कॉलिंग अटेन्शन घातलेलो मड हावजाचो, तो स्पिकरान घेवंक ना अजून पर्यंत, आनी आमी परत रिक्वेस्ट करताले। कारण आयज कितें जाल्लें आसा, कितलींशीं मड हावजीस आसा ती वेरी डेंजरस सिच्युएशन आसा आनी ती कॉलेप्स जावपाची। आतां पावस इतलो पडला, म्हटल्यार गोंयांत इतलो पावस म्हाका दिसता खूब वर्सांनी पडलेलो आसा आनी जो पावसाचें आयज प्रमाण आसा तो खूब वाडला आनी ताका लागून चडशीं जी मड हावजीस आसा ती सामकी हें जाल्यात, जाम जाल्यात। सो केन्ना पडत नेम ना। सो ताका लागून आमी लास्ट टायम पासून डिमांड केल्लो की सर्वे जावचो खंयची खंयची अशी रिस्की आसा ती, आनी तेंचे खंय ना खंय आमी तांकां दुरुस्ती करपाक लागून हेल्प करपाक जाय अशें आमी सरकाराक सांगलें। कारण एक दोन न्हू अशीं कितलींशीं आसा जेंकां आयज प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आनी आमच्या मतदारसंघांत गोंयांत अख्खे कडेन आसा। आनी हांव परत एकदां डिमांड घालतलो की बाबा तांकां बेग्यानच्या बेगीन दुरुस्ती जावपाक जाय। गोवा 365 खातीर विन्सेंट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।